श्री विजया दुर्गा देवीची मूर्ती ही प्रकट झाली असे हांव समजतां। गेल्या कित्येक वर्षां डॉक्टर कालिदास वांयगणकर आणि त्यांच्या सहकार्यांचे आणि या स्थानाचे औचित्य शुचिता ही कायम रावपाक जाय म्हणून लढो दिलो, मार खालो, तरेतरेचे अत्याचार सहन केले ताणें। पण ताणें एक गजल सोडली ना, ती गोयच्या दृष्टीतल्यान म्हणजे केवळ सांखवाळ न्ही, हे श्री क्षेत्र शंखवाळ अशें मोठें तीर्थक्षेत्र आशिल्लें, तर ताचें परत एकदा पुनरुद्धार करून परत पुनर्प्रतिश्ठापना जावची अशा पद्दतीन तांचो हो विशय चालू जाल्लो आसा। सगळ्या गोंयची श्रद्धा ह्या ठिकाणच्या विजयादुर्गा देवीचेर आसा। ताचें कारण अशें की पुर्तुगीजांनी जी देवळां उद्ध्वस्त केलीं, म्हणजे साधारण 800 ते 1000 देवळां उद्ध्वस्त केलीं, 800 देवळांचो उल्लेख आसा प्रत्यक्ष इतिहासांत आणि काही देवळांचो ल्हानसान देवळांचो उल्लेख ना, तर त्या ठिकाणी पुर्तुगीजांनी चर्चीस बांधल्यो। एकूच स्थान आतां गोंयांत शिल्लक आसा, तें म्हणजे विजयादुर्गा देवीचें प्राचीन मंदीर जें आसा, तें स्थान अशें आसा की पुर्तुगीजांनी थंय चर्च बांदली ना। समाज हांगाचो गोंयांतलो जो आसा तो अधिकार मागता की जी पुर्तुगीजांनी तोडलेलें जें मंदीर आशिल्लें प्राचीन, ताज्या जागेन आतां डॉक्टर कालिदासान सांगिल्ल्या प्रमाणें अन्याय जाला ताजेर, म्हणजे प्रत्यक्ष सरकारान अन्याय केला, ताजे पुरातत्व खातें जें आसा ताणें अन्याय केला। जे जी आक्षेप स्थानीक जनतेन आनी भक्तगणांनी केले ताका कांय उत्तर दिनासतना थंय एन्क्रोचमेंट जो चालू जालो, हस्तक्षेप जो भायल्यांचो चालू जालो, तो हस्तक्षेप चलूंक दिलो गव्हर्मेंटान। गव्हर्मेंटान ताजेर कांय एक्शन घेतलें ना। म्हणजे गेली 10 वर्सां हांव पळयतां ते लढो दितात हांगा, आनी 10 वर्सां हे सगळे बारीक सारीक गजाली ज्यो ज्यो जाल्या त्यो त्यो गजाली गव्हर्मेंटाच्या आर्कियोलॉजीच्या कानाचेर घातिल्ल्यो आसा, लेखी घातिल्ल्यो आसा, पण ताजेर कांयच एक्शन जावंक ना। आणि दोतोर म्हणटा त्या प्रमाणे आतां हे मेळ्ळ्या बरोबर मुर्ती एकदम जाग आयली तांकां। खरं म्हणजे आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट सुद्दा आपलें काम करिना, त्या सरकारचे इशारे कितें आसा, राजकारणाचे पत्ते कशें हालता ताजेर लक्ष दवरतात आनी काम करतात। ते एकदम रातचे डॉक्टर कालिदासांच्या घरा कडेन कशें पावले, ते मुर्ती आमकां जाय म्हणून सांगपाक आनी कितें करपाक जाय म्हणून, हे दुर्दैव म्हणून, हे बरोबर न्हय। हे लोकांच्या श्रद्धांक तडो दिणारो हो विशय आसा। लोकांच्या श्रद्धे कडेन खेळपाचो कोणें प्रयत्न करचो न्हय। गोंयभरांतल्यो हिंदू संघटना ज्यो आसा तांकां अशें दिसता आनी दिसणें स्वाभावीक, जशें पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी आसात, राष्ट्रपती आसात, हे सगळे मंत्रीमंडळ आज जें आसा तांकां जशें श्री राम मंदीर जावपाक जाय त्या ठिकाणी रामाच्या जन्मस्थानाचेर अशें जशें दिसलें तशें आमकां दिसणें स्वाभावीक आसा। ताजेर खंयचोच सरकार, खंयचेच आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट ताज्या विरोधांत वचूंक शकना। हांगाच्यो स्थानीक भावना आसा, स्वतंत्र गोंयचे स्वतंत्र भारताच्यो भावना आसा, त्यो तुडोवपाक आमी कोणाक दिवचे ना। आमी आमदारान आदेश फाटी घेवचो, आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंटान हांगा देवीक उखलून खंय तरी व्हरपाचें हें चलचें ना, हें करचें न्हय तांच्यांनी अशें म्हाका दिसता। सरकारान प्रमोद सावंत, डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे मुख्यमंत्री, तांणी लक्ष घालचें। केवळ 20 कोटी दवरल्या देवळांक बिवळांक सांगचें न्ही, एकूच जागा हांगा उरलेली आसा ताजेर पयलीं बांद मरे हे देवूळ, आनी 20 कोटी रुपया दी मरे आमकां, कमिट्यो नेमता अमक्या करता आमकां फटोवपा खातीर। तर त्यामुळे ताका एक मोठी संधी आसा की ताणें ह्या 20 कोटींतलो एक भाग हांगा दिवचो। ह्या देवीची प्रतिश्ठापना लोकांक ठरो न्ही, श्रद्धावान लोक जे हांगाचे आसा तांकां डिसिजनां घेवं न्ही, तुमी डिसिजनां घेवं नाका, इंटरफियरन्स धर्मान करूं नाका। ब्रिटीश करताले, पुर्तुगीज करताले, आनी त्यामुळे डेप्युटी कलेक्टर आर्कियोलॉजीन हांगा हस्तक्षेप करपाचो ना, हें एकदां ठरोवचें, सरकारान तांकां इन्स्ट्रक्शनां दिवचीं अशें एक माग। धर्म भावना, लोकभावना गोंयची ही हें करचें न्ही, म्हणजे ती चिड्डूची न्हय। आनी हिंदूंक जी आसा ही तांचें धार्मीक स्थान जें आसा तें थंय निर्माण करपाचो अधिकार हो बहाल करचो। सगळे लोक अशें आसात की आज विजयादुर्गा देवी प्रकट जाली हें आश्चर्य सगळ्यांक, आनी एक कितें तरी डिझायन ताजो सृश्टीचो आसतलो ताज्या फाटल्यान अशें आमकां दिसता। आनी त्यामुळे आतां ह्या भावनेक जोर आयलो की हांगा पुनरुद्धार समिती आसा मंदिराची, ह्या विजयादुर्गा देवीच्या, ती ऑलरेडी आसा, काम करतात ते तरूण हांगा, तर जणू काय तांणी केल्लो संकल्प पूर्ण करपाकूच देवी आयल्या काय कितें, म्हणून आमकां अशें दिसता की ह्या देवीचें
वेवस्थित तिका मूळ रुपान हाडून ताजेर कितें कितें करपाचें आसा तें हांगा करचें तांच्यांनी येवन.